गोंयांत रोड सेफ्टी मॅनेजमेंट प्लान करूंक पणजे भौशीक फोरमांत लोकांच्यो सुचोवण्यो. डिसेंबर म्हणल्यार प्लान. मंत्री म्हणटा रस्तो रुंदीकरणाक, भूंय संपादनाक लोकांच्यो कटकटी. शिरोड्या लागसर पडीक मायनिंग पिट्सांचो हायड्रो पावरीक वापर. मायनिंगाच्या सपाट सुवातींनी रिन्युएबल एनर्जी प्लान. कुर्टी कामाचे उक्तावणाक वीज मंत्री सुदीन उलयलो. दाबोळे विमानतळार टुरिस्ट टॅक्सी ऑपरेटरांक कावंटर दिवंक शकना, परमिटाच्या अटींत बसना, सरकाराची कोर्टाक जाप. गोवा मायल्सा उपरांत वास्को टॅक्सीवाले मागता कावंटर. पालिका पंचायती कोयर उखलूंक घेतात पयशे, वेस्ट मॅनेजमेंट महामंडळाक कांयच ना म्हणटा मंत्री. वसुली शॅरिंगाचो विचार, सगळ्या गोंयचो कोयरा विलो महामंडळाक दिवपाचो प्लान. म्हापशा पालिकेच्या कामगारांक वैजकी भत्तो वाडोवचो, पालिकेंतले रिते पोस्ट भरचे म्हूण गेल्ले संपार. पालिका वाठारांत कोयराच्यो राशी, सांजे उसरां संप 31 ऑक्टोबर मेरेन स्थगीत. दिवाळेच्या फाटभुंयेर एफडीएच्यो मिठाईच्या दुकानांचेर एकार एक रेडी चालू. साश्टींतल्या मिठाईच्या दुकानावेले सॅम्पल तपासणेक नावेले आनी मालभाटांत पेड्ड्यार मावा जप्त. पुर्तुगेज तेंपावेल्या अभ्यास आशिल्ल्यांचो आदार घेवन गोंयचे दायज परत मेळोवपाचो यत्न. वेर्णा पोन्ने म्हाड्डोळा म्युझियम उबारपाचो प्लान, पुरातत्व मंत्री उलयलो. दूरदृष्टी, इत्सा, ताक, अणभव आशिल्लो कायतान जीएफए अध्यक्ष जाल्यार गोंयच्या फुटबॉलाक बरे दीस. आदलो जीएफए अध्यक्ष शिवानंद साळगांवकाराचो कायतानाक तेंको. मडगांव रावणफोंडा ओव्हरब्रिज फ्राक केन्नाय पडूं येता, फुडलो विचार करून 6 लेन ब्रिज बांदपाचो प्लान. जीएफआयडीसीचे रिटेंडर, आमदारान फोडलो सोबितीकरणाचो नाल्ल. अरुणाचल प्रदेशात आर्मीचे हेलिकॉप्टर कोसळ्ळे. 5 जाण आशिल्ले हेलिकॉप्टरात 4 जाणांच्यो कुडी सांपडल्यो, एकट्याचो सोद. देशात कोविडाच्यो नव्यो 2000 केशी, 25,000 वयर ऍक्टिव्ह केशी. सांताक्रूज गोंयचो पयलो आर्टिफिशियल टर्फ फुटबॉल ग्रावंड. फिफाच्या नॉर्म्सा प्रमाण काम जाला. खेळां मंत्री गोविंद म्हणटा म्हयन्या भितर लोकार्पण. आदल्या शेफांचो अणभव उदेत्यांक मेळचो म्हूण संवसारीक शेफ दिसा राया व्ही एम साळगांवकर इन्स्टिट्यूटात 12वेच्या भुरग्यांक रॅप जिन्साची सर्त. मोटारींक सीएनजी वापरात, घरांनी एलपीजीचे सुवातेर पीएनजी. पयशे, उर्जा, पर्यावरणाची बचत. गोवा नॅचरल गॅस कंपनीचो नव्यो स्किमी घेवन गोवा ग्रीन ड्रायव्ह. पाकिस्तानाच्या वेंचणूक आयोगान आदलो प्रधानमंत्री इम्रान खानाक खासदारकेवेल्यान केलो अपात्र. इम्रानाक वेंचणूक लडोवंकय मेळची ना, समर्थकांक रस्त्यार देंवपाचो उलो. सांग्यार व्हाळशे न्हंयक हुंवार, आंबो कोसळून पुलाक आदळून पूल डॅमेज. थळाव्यांचेर झाड कापून क्लियर करपाची पाळी. फाटल्या 20 वर्सांत पयलेच खेप इतलो मोठो हुंवार. ऑक्टोबर 24 ते 26 राहुल गांधीच्या भारत जोडो यात्रेक विसव. दिल्लीत मल्लिकार्जुन खरगेच्या अध्यक्षपदाची सूत्रां हातांत घेवपाचे कार्यावळींत गांधीची हजेरी. 30 ऑक्टोबर सावन स्पायस जेट फुल कॅपॅसिटीन डीजीसीएची थाकाय. सुरक्षेच्या कारणान डीजीसीएन स्पायस जेटाक 50% प्रवाशी ताकीन ऑपरेट करपाची दिल्ली ऑर्द. जिहाद भगवद्गीतेतूय काँग्रेसीचो आदलो केंद्रीय गृहमंत्री शिवराज पाटीलाच्या वक्तव्यान खवदळ. काँग्रेसीची सारवासारव जयराम रमेश म्हणटा गीता संस्कृतीचे फावंडेशन. प्रधानमंत्री लिज ट्रसाच्या राजीनाम्या उपरांत युकेत राजकी संकट, अर्थीक संकट. डॉलराच्या तुळेत पावंडाच्या मोलात मोठी घसरण. ऋषी सुनक परत प्रधानमंत्र्याच्या रेशीत.